पिकलेलो आंबो गळोन पडप क्रांती न्हू, गुणो मारून उडोवपा सारकें क्रांतिकारी काम. सावर्डे मतदारसंघ पिकला. सहजतायेन कोणाच्या हातात पडपाक दिवचे नात. गुणो मारून हातासपाक आमी सावर्ड्या येयल्यात. जंय गांव थंय हांव मोहिमेचो विजय सरदेसायान वेगळे भाशेंत हेतू सांगलो. हांगा म्हाका दिसता की हो मतदारसंघ पिकला. आंबो जेन्ना पिकता पळय तो आपशीच पडलो जाल्यार ती क्रांती म्हणटा. फातर मारून उडयलो जर जाल्यार ती क्रांती जाता. म्हणजे फातर मारून उडोवपाक आमी आयिल्ल्या ओगे आपशी पिकून पडलो न्ही आनी तो आमचो म्हणून तशें आयते बिळान दाखोवपा जावपाचें आमचें मनान ना. आमी हो आंबो फातर मारून उडोवपाचें तें करपाक आमी आमची गाडी जी आहा त्या आमचे गाडयेचे DNA मशीन जे आहा तें हायड्रोकार्बन म्हणल्यार पेट्रोलियम प्रोडक्टा खातीर आसता, अल्कोहोला खातीर नासता. अल्कोहोलाक आमी मारून टायट जाता तें अल्कोहोल गाडयो टायट जावपाच्यो आहा. हांची जी तकली चल्ल्या ती गोवा फॉरवर्डान जंय गांव थंय हांव मोहिमेक सावर्डेच्यान सुरवात केल्या. विजय म्हणटा ह्या मतदारसंघात उदकाचें प्रदूषण, चिकन मिला विरोधात चल्लेलें आंदोलन, शेतकारांचे कुपत पडलेले कितलेशेच विशय आसात. हांगा जमिनी सवाय, ह्या जमिनींचेर सरकाराचो दोळो आसा. पूण ह्या मतदारसंघातल्या गांवांचे गांव पण राखून दवरपाक जाय. ते करपाक सगळ्यात आदी आपणे सावर्डे मतदारसंघाची निवड केल्या. जंय गांव थंय हांव म्हणून एक असो पार्टीचो प्रोग्राम सुरवात केला. म्हाका दिसता आनी आमच्या पक्षाक दिसता की गांव हो खरो सावर्डे मतदारसंघान खरो गांव दिश्टी पडटा. जो गांव गिरेस्त आसता, मायनी आहा म्हणून पूण लोक गरीब आसता. जंय जे गांवांत प्रदुशणाचे प्रकल्प येतात आनी कोण कांय करना. गांव जर राखतले जाल्यार सावड्डेच्यान सुरवात करप हें उचीत अशें आमकां दिसता. आनी ताजे खातीर आमी हो आमचो पार्टीचो प्रोग्राम ह्या मतदारसंघांतल्यान सुरवात केला. पयलीं आमी महादेवाच्या देवळान गेले, थंयच्यान तो पार्सेकराचो जो रेंडरींग प्लांट आहा थंय आमी भितर वचून पळयले. आनी सगळ्यांक दिसता तें अशें की गांव मातसो सुशेगाद आहा, जमनी सवाय आहा आनी कितेंय चलता पचता. म्हळ्यार हॉचपॉच कितेंय केलें जाल्यार तें हें सरकार परमीट करता, हें उघड जाता. आनी ताजे खातीर गांव राखप वो हांगाच्यान सुरवात करप, सावड्डेच्यान सुरवात करप, सावड्डे मतदारसंघांतल्यान सुरवात करप हें आमकां सारकें दिसता. तें आमी केल्लें आहा. आतां कुशावतीचे 5 मतदारसंघ एसेंब्लीच्या अधिवेशनाचे पयलीं हांव कंप्लीट करतलो. फाल्यां काणकोण वता, केप्यां वता, अशें करून कंप्लीट करचें. आनीक चड काम हांगा आसा तें आयकप लोकां कडच्यान, उलोवचे परस लोकांचे इश्यूज आयकून घेवन कॉन्स्टिट्युएन्सी सेंट्रीक मॅनिफेस्टो तयार करप, एजेंडा तयार करप. आनी हो गोंयचे खातीर एजेंडा आमचो आसतलो 2027 खातीर. हो आमचो संकल्प आसा. ह्या दौऱ्या निमतान खंयचे विशय रडाराचेर आसतले तेवूय विजयान सांगलें. प्रदुशीत उदकाचो विशय, चिकन मिलाचो इशू, बेकारी, खालावल्ली समाज जीण अशे साबार विशय सावर्ड्याक सतायतात ते हाताळटले. विजयान सांगलें. हांवें तुका सांगला तो पयलो इशू म्हणटा तो प्रदूशण. जे ग्रावंड वॉटर पोल्युशन जाता बिकॉज ऑफ अ रेंडरींग प्लांट. आतां चिकन मिल म्हणटा ती चिकन जंय जाता थंय चिकन मिल हें साहजीक आसता. पूण हांगा चिकन जायना. हांगा चिकन भायले हाडून कापतात. वो सगळे गोंयचे वेस्ट हाडून जर थंय प्लांट केलो जाल्यार ताका ETP आसपाक जाय. तो ETP आमी पळयला तो तसो ETP सो दिसता, मेकशिफ्ट ETP सो दिसता. म्हळ्यार हडेन तडेन बेजिकली सांगूंक सोदता की हांव हॉचपॉच एक प्रकल्प कसलोय येतलो तर ताका सिरियसनेस आसपाक जाय. एटलीस्ट ताका रोड एक्सेस आसपाक जाय. हांगा कांय ना, गांव सुशेगाद आहा म्हणून तें पचयलां. भाऊसाहेब बांदोडकरान सुरू केल्लो संजीवनी साखर कारखानो आनी उसाची लागवड जिती दवरपाचो यत्न आमी आमच्या कार्यकाळात केलो. भाजपा सरकारान थंयचे जमिनींचेर दोळो दवरून कारखानो मारून उडयलो. आतां लोकांच्या गाडयांनी इथेनॉल घालून गाडयो टायट करपाचे सरकाराचे प्रयत्न चल्ल्यात. विजयान कोपर खळी मारली.
आमी भाऊसाहेब बांदोडकरान सुरवात केल्लो ऊस जितो दवरून कारखानोय जितो दवरप आनी ऊस लागवड जिती दवरपा खातीर जें कितें करूंक जाय आशिल्लें ती सुरवात आमी केली. ह्या सरकारान ऊस लागवड मारपाक तो बंद करपाक इन्सेंटीव दवरलो आनी संजीवनीचे जमनीचे दोळ दवरून संजीवनीचो जमनीचो लँड स्कॅम करपा खातीर सरकारान हे पावलां मारली. आतां हे सगळें जावन जमनी बिमनी खावन आतां मुख्यमंत्री कितें म्हणटा की आतां कारखानो परतो स्टार्ट करता. कितें करपाक? गडकरीचें पेट्रोल घालपाक E20 एथनॉल जातून तुजी गाडी त्या भशेन चल्ल्या. इथनॉल घालून इथनॉल करपाक पयलीं म्हारग. आतां इथनॉल घालून आमच्यो गाडयो काबार करपाक सरकार फुडें सरता आनी संजीवनीची जमीन सगळी वाटोळे करून आतां ती सुरवात